Welcome back to Ingwa News. A mega medical camp was successfully conducted at AMPHC in Markham, where specialists from Goa Medical College and Goa Dental College and Hospital offered consultation across various specialties. The initiative received an overwhelming response, with a large number of people actively participating in screenings and seeking medical guidance. The camp aimed to provide accessible healthcare service and promote early diagnosis, benefiting the local community significantly. एकूच सांगपाचो मुद्दो की आमी हे मेडिकल कॅम्प्स सुरवात करपाचो उद्देश इतलो नाशिल्लो. हांगा उपस्थित जिल्हा परिषदचे सदस्य, सरपंच मंडळी जे हांगा आसा आनी ह्या मेडिकल कॅम्पाक सुदीन ढवळीकराक खबर आहा, आयज जे आमी पळयता गव्हर्मेंटाचे इमारत जे आहा गोंय राज्यान, हायकोर्ट पासून तरेतरेचे बिल्डींग ते तेंचे माध्यमांतल्यान ते वयर सरले. म्हणजे तांकां जितको अनुभव आहा त्यांनी ते भितरल्यान पळयल्लें आसा की कशें कितें हें बांदलें गेलें. तेन्ना म्हाजे वडील मुख्यमंत्री आशिल्ले. आयज देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची एक विचारधारा, ती विचारधारा इतलीच आहा की प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आरोग्य सेवा कित्याक प्रजेचे दारार व्हरूंक जाय? कित्याक आमचे लोक गरीब लोक, गांवांतल्या लोकांक कळना कितें चल्लां तें, आनी गांवांतल्या लोकांक जो पर्यंत आमी तेंचे दारार पावना तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी म्हणूं शकना की आमकां खंयसर तरी यश गावलां. काल हांव गोवा मेडिकल कॉलेजान गेल्लो, डॉक्टराची चूक न्हू, पूण आयज कितें तरी मेंटेनन्सा खातीर ल्हान भुरग्यांचे PICU NICU खातीर हांवें म्हाजे स्वता 15 ACs हांवें तांकां दिल्ले आसा. कित्याक ते ल्हान जीव, ताका जर वाचोवपाक जाय तर टेम्परेचर कंट्रोल योग्य तरेचे आसपाक जाय. तें म्हाका बी खबर आहा. म्हाजे जिवनान जे परिवर्तन आनी वेगळ्या तरेचें ट्रान्सफॉर्मेशन जालां त्या माध्यमांतल्यान हांवें स्वता पळयल्लें आसा कितें कितें गरजेचें आहा तें. काल एक आई आयिल्ली म्हाजे कडेन, ती म्हणटली सांगलें आपली लेट डिलिव्हरी जाल्ली एन आमकां सगळें बरें गावता, पूण हांगा फक्त एअर कंडिशन सारकें चलना, तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालपाची गरज आहा. काल हांवें मनीस धाडलो आनी ताका सांगलें की सोमार पर्यंत आमकां ते 15-16 एअर कंडिशनर जे कितें आहा, इवन लोक बसतात आयज सामान्य मनशाचे रिलेटीव, आमचे पेशंटाचे रिलेटीव बसतात, तांकां एक वेगळ्या तरेचें समाधान आनी वेगळ्या तरेचे सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें काम ह्या सरकाराचें काम आसता. आयज आमी कॅन्सराचे पेशंटान गोंय राज्यान आमी अर्ली डिटेक्शनाचें आमी काम चालू केल्लें आसा. हे अर्ली डिटेक्शन म्हणजे लोकांक योग्य टायमान आमी आयडेंटिफाय करून आमी तांकां मागीर योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आमी दिवंक शकता. आयज आमी सगळे कडेन गोंयभर तुमी पळयतात की आमचे बसी वयता, आमी लोकांक स्क्रीन करता. आनी गोवा पयली राज्य आहा की ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनिंगांतले कमीत कमी 1.5 लाख लोकांक आमी ऑलरेडी स्क्रीन केल्ले आसा. आनी तेच्या भायर आनी एक 1.5 लाख 2 लाख आमी स्क्रीन करतले. म्हणजे महिलांक सुरक्षीत दवरपाक आनी महिला भोवती एक कवच. आमी सदां म्हणटा, आमी प्रार्थना करता, आमी म्हणटा, आमी केन्ना एस्ट्रॉलॉजराक विचारता, काय खंयचे तरी भटाक विचारता, काय पंडीत, देवाचो कवच हा काय आमचे भोवती. आनी आमी जेन्ना म्हणटा की देवाचो कवच, हांव म्हणटा की हेल्थ डिपार्टमेंटाचे सुरक्षाचो कवच प्रत्येक गोंयकाराचे भोवती आसपाक जाय. तरच आमी म्हणूं शकता की ह्या सरकारान बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा आनी आमकां यश गावल्लें आसा. आमी देवभक्ती करता ते बरें आहा, ते आपल्या जागेर आहा, पूण त्याच बरोबर सामान्य मनशाचें जीवन वेगळ्या तरेन वाचोवपाचो प्रयत्न करूंक जाय. आयज तुमकां 2-3 गोश्टी सांगता. म्हाजे स्वताचे वडील जेन्ना तांकां कोवीड जाल्ले, डॉक्टर बांदेकर आशिल्लो, तेंची परिस्थिती तेंचे वय प्रमाणे कांयच नाशिल्लें. तेन्ना आमी पळयताले की कोवीड म्हणटा तें कितें आमकां बी कळोंक नाशिल्लें तेन्ना सारकें. आनी तेन्ना हांव स्वता भोंवतालो डिनाक घेवन, सगळे वॉर्ड वायज आमी भोंवताले. आमकां कांय कोवीड जावंक ना तेन्ना, देवाचे कृपेन. कोवीड केन्ना जालें? इलेक्शन तोंडार पावलें तेन्नाच हांव न्हिदोन पडलो. पण मेन म्हणजे कितें आहा की इलेक्शन लोक आमचे बरोबर आशिल्ले म्हणून तितके चिंता नाशिल्ली. पूण कोवीड आसतना बी आमी गोवा मेडिकल कॉलेजानूच आमी ट्रिटमेंट घेवपाचो आमी प्रयत्न. पूण आमी विश्वास आसल्यार, आमच्या डॉक्टरांचेर विश्वास आसल्यार आमी खुबश्यो गोश्टी करूंक शकता. हांव आभार व्यक्त करता आमच्या डॉक्टरांचे की तुमी खूब कश्ट घेवन काम करता. पूण कित्याक काम करूंक जाय? ही जनता जी आहा हेंच्या खातीरूच आमचें डिपार्टमेंट चलता. ही जनता जी आहा म्हणून आयज आमी कॅन्सराचें सगळ्यांत म्हारग इंजेक्शन आमी गोंय राज्यान एकमेव राज्य आहा जे खंय आमी दिता. आयज सुदीन ढवळीकरान सांगला, पयर हांव पावलो ना, म्हाजी आई मातशी बरी नाशिल्ली, आयज तिका बी कॅन्सर जाला. एक लक्षांत घ्या की म्हाज्या जिवनान हांव जो आरोग्य मंत्री जो परत तांकां खबर आहा ते सगळ्यांक हांव वयर सांगता, म्हाका आरोग्य खात्याचें कॉम्प्रोमायज ना. आरोग्य खातें दिवन मागीर बाकीच्या गोश्टीचेर आमी चर्चा करूं शकता. आरोग्य खातें समजून घेवपाक म्हाका 16, 17, 18 वर्सां लागली. 18 वर्सां लागली समजून घेवपाक. आनी आयज डॉक्टरांची कितें गरज आहा? पेशंटाची आई बसल्या, तांकां बी दिसता की तेंच्या घरान भुरगो बी बरो आसूंक जाय, चली बी बरो आसूंक जाय, चलो बी बरो आसूंक जाय, आपल्या मिस्टराचें बी आरोग्य बरें आसूंक जाय. ह्या तरेचे गोश्टी प्रत्येक PHC आनी CHCन दिवपाचें काम आमी चलयल्या. परत जेन्ना हांव भाशण दिता हांव पळयता की कांय लोक टिका बी करता.
पण एक लक्षात तुम्ही घेवंक जाय, जेन्ना आमी मनान कितें घेतलें, आयज अमित मायदेव सारको डॉक्टर तेजे बी आमी पास करून घेतला की गॅस्ट्रो फेसिलिटी स्टेट ऑफ आर्ट गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी उपलब्ध करतले आनी ह्या 3-4 म्हयन्या भितर ते आमी वयर काडपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू केल्लो आसा. निशीत शाह पहिले स्कल ओपन करून कॅन्सराचो ट्युमर काडपाची गरज आशिल्ली, आयज नाकांतल्यान एंडोस्कोपीतली आमी हे सगळे गोश्टी करूं शकता. हेजो फायदो कोणाक जाता? हेजो फायदो आयज जाता आमचे डॉक्टर जे शिकता तांकां बी हे सगळे पळोवपाक गावता. आनी त्याच बरोबर शिक्षणाच्या क्षेत्रांत पद्मश्री डॉक्टर जेन्ना गोंयांत येवन आमचें काम करता, आयजूच चर्चा जाताली की ल्हान भुरगे जे जल्माक येता त्या भुरग्यांक बी पेडियाट्रीक न्यूरो रिहॅब आनी प्लस डॉक्टर अशोक जुवारी कडेन हांव ह्या विकान वचपाचो आसा की म्हयन्यान एकदां येवन जे बर्थ डिफेक्ट जे आसता, जल्माक जे भुरगे येता ते डिफॉर्मिटीज, त्याच्या खातीर म्हयन्यान एकदां तरी तेणी आमकां टायम दिल्यार कितलेय भुरग्यांचें जिवन आमी वाचूंक शकता. कॅन्सर स्क्रिनींग आमी करता, नवे तरेचे पॅथ लॅब आमी केल्ले आसा, न्यू बॉर्न बेबी स्क्रिनींग आमी करता. तरेतरेची योजना हे लोकांच्या जिवनांत वेगळे तरेचे परिवर्तन हाडपाचें काम हे सरकारान केल्लें आसा. स्क्रिनींग म्हणटा तें अत्यंत गरजेची गोश्ट. योग्य टायमान कॅन्सराचे दुयेंस, हांवें डॉक्टराक ऑलरेडी PhDंतल्यान आमी नोटिफिकेशन काडलेलें आसा की प्रत्येक पेशंट जो येता तेजे जे खंय फेसिलिटी आहा ताका बाय डिफॉल्ट कॅन्सराचे मार्कराचे टेस्ट, दादलो आसूं बायल आसूं, आमची महिला आसूं, आमची आई आसूं, ते टेस्ट करपाची गरज आहा. म्हणजे आमी योग्य टायमान आमी ते कॅन्सर डिटेक्ट करून आमी फुडले आमी हे करूं शकता आनी फुडले ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल आमी करूं शकता. आज हांगा विविध डॉक्टर तुमकां तपासतले. जवळ जवळ 32 डॉक्टर्स हांगा आसा, वेगवेगळ्या विशयाचे डॉक्टर्स आसा. आनी तुमकां खबर आसा एक गोश्ट प्रामुख्यान म्हाका सांगपाक हांगा कांय प्रयत्न ना. हांवें आमचे जे IMAक धरून सबंद गोंयांत पयलो कॅम्प केलो. जवळ जवळ प्रत्येक आठवड्या शेनवार आनी आयतार अशें दिलासा हॉस्पिटलान विथ द हेल्प ऑफ ID हॉस्पिटल हांवें कॅम्प केलो. आनी टू माय सरप्रायज, आनी हो कॅम्प फक्त बायलांचो जो कॅन्सर प्रॉब्लेम आसा ताजे खातीर आशिल्लो. आनी टू माय सरप्रायज आमकां जवळ जवळ 10% पीपल आमकां तातूंत एट म्हणजे सुरवातीचे सादारण 5% मेळ्ळे आनी जे सेकेंड स्टेज आशिल्ले ते जवळ जवळ 3% मेळ्ळे आनी सादारण 1% तो 2% थर्ड स्टेजीत मेळ्ळे. हांगा ट्रिटमेंटाक आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीत धाडले त्या बद्दल दुबावना, किंवा जे लोक आपूण जावन करूं शकता तांकांय दवरले. पूण एक लक्षात घ्या, आज हांगा मोठ्या प्रमाणात विमेन्स आसा. प्रत्येकान 40 वर्सां जाल्ल्या बायलेक हे तपासपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. कारण हे खंयचे तरी आज लेवलाक पाविल्लें आसा आनी त्या खातीर तो प्रॉब्लेम जर सुटावो जातलो, योग्य रितीचें मार्गदर्शन डॉक्टरां कडच्यान आमकां जर मेळटलें आसत जाल्यार तुमी लस धरिनासतना दोतोरा कडेन वचप, तें योग्य टायमार तपासप आनी त्या नंतर ताचेर शहानिशा जाले नंतर ताका योग्य निदान जाले नंतर ताका ट्रिटमेंट घेवप हें प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. आनी जो ट्रिटमेंट करता तुमकां जर प्रॉब्लेम आसा तो आमचे कडेन या, आमी तातूंत तुमकां भरीव मदत करपाचें हें दवरता. कारण ह्यो गोश्टी आमच्या हातांत नासता, पूण जेन्ना हाता भायर वता तेन्ना त्यो कोणाच्याच हातांत आसता हें लक्षात दवरा. आज हांगा मोठ्या संख्येन तुमी जमल्या, प्रत्येक जाण आज चेक करतलो आनी लक्षात दवरा, आज चेकींग केलें आनी जेन्ना दोतोर तुमकां सांगता तुमकां फुडें चेकींग करपाची आवश्यकता आसा, ते काडून कागद भायर उडोवं नाका. लेट अस बी व्हेरी फ्रँक. ते कागद घेवन गोवा मेडिकल कॉलेजी वचा, योग्य मार्गदर्शन तुमकां थंय मेळटलें. आनी तुमचे कडेन जर जायना गोवा मेडिकल कॉलेजी आमच्या ऑफिसांत या, तुमकां योग्य मार्गदर्शन करून योग्य निर्णय जायसर तुमकां ट्रिटमेंट थंय मेळटलो हें आमी पळयतले. आज परत एकदां माननीय मंत्री बा विश्वजीत राणे हाचें मनभुसून अभिनंदन करता